सगळ्यात पयली गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान आज जो अनाउन्समेंट केला जे अयोध्येक गोवा राम निवास बांधपाचे आसा तो अनाउन्समेंट हांव वेलकम करता। तशेंच हांव तांकां याद करून दिवपाक सोदता की 2006 गोवा गव्हर्नमेंटान महाराष्ट्रान वाशी नवी मुंबय हांगा एक प्लॉट घेतिल्लो गोवा भवन बांधपा खातीर आनी काही कारणां खातीर तें काम कंप्लीट जावना, तें 5 वर्सांन कंप्लीट जावपाचें आशिल्लें। जितलें इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळा त्या प्रमाणे थोड्यो फॉर्मेलिटीज उरल्या, ते जाले जाल्यार तांकां काम चालू करपाक मेळटलें। हांव सरकारा कडेन मागता आनी चीफ मिनिस्टरा कडेनूय मागता की तांच्यांनी बेगीनच्या बेगीन ह्यो फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करच्यो आनी बेगीनच्या बेगीन मुंबय एक बरें गोवा भवन बांदून दिवचें। कितलेशे गोंयकार आसा जे रेग्युलरली मुंबय ट्रॅव्हल करतात, स्पेशली आज मेडिकल फॅसिलिटीजा खातीर कॅन्सर पेशंट आसता तांकां परत परत मुंबय ट्रॅव्हल करचें पडटा, तांचे बरोबर फॅमिलीजूय वता, तांकां ते रावचें पडटा। आतां म्हारगाय इतली वाडिल्ल्या कारणान थंय हॉटेलाचे आतां प्रायसीसूय भरपूर वाडल्या, सो थोड्यांक हें परवडना। सो तांकां जर एक गोवा भवन आयलें जाल्यार तांकां एक बरें पडटलें। तशेंच गोंयचे आमचे कितलेशे भुरगे आसा जांकां आज गोंया जॉब्स ना, ते भायर जॉबाक वचपाक सोदता, हायर एज्युकेशनाक वचपाक सोदता। आतां तांकां वतले जाल्यारूय विजा फॉर्मेलिटीज आसता, ते विजा फॉर्मेलिटीज करपाकूय बी तांकां मुंबय वचचेंच पडटा। सो तांकांय मागीर फाल्यां म्हारगाय वाडिल्ल्या कारणान रावपाक भरपूर प्रॉब्लेम जाता। हे कोणी सर्वसामान्य मनशाक आज हो प्रॉब्लेम सगळ्यांक आसाच। तातूंत जर आमचें एक थंय बरें गोवा भवन आयलें जाल्यार हो एक तांकां हेल्प जावपाक शकता। हांव सरकारा कडेन मागता की तांच्यांनी बेगीनच्या बेगीन हें काम चालू करचें, कित्याक आमचे रेग्युलर ट्रॅव्हल कामा खातीरूय मुंबय कितलेशे सर्वसामान्य लोकांचे आसता, हें तांकांय बरें पडटलें आनी गोंयकारांकूय बरें पडटलें। आनी एकूच हांव तांकां रिक्वेस्ट करपाक सोदता की हे जेन्ना ते बांदपाक घेतले तेन्ना तांच्यांनी सारकें प्लॅनिंग करून बांदचें, ते बिल्डिंगेचें आसूं फॅसिलिटीचें आसूं आनी पळोवन घेवचें की मॅक्झिमम बेनिफिट्स गोंयकारांक मेळचे अशें तांच्यांनी करून दिवचें। Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.